आमी आमच्या पार्टनरामध्ये कंपॅटिबिलिटी ना जाल्यार काल पुरो जाता न्ही. कित्याक म्हळ्यार आतां कोणी जावंक पुरो चेडो या फिर चेडू अ, काजार जावच्या पयल्यांत तांच्या पार्टनराक गाळी दिता, दुसऱ्या मुखार रेस्पेक्ट दिवन उलयना आनी लायक उलोवची रीत, मोग दाखोवचो रीत तातूंत तुमी फरक मस्त पळयतात. जावंक काजरा पयलीं आनी काजरा उपरांत फरक आसताच. कित्याक म्हळ्यार काजरा पयलीं आमी हप्त्याक एक पटिंगी, म्हयन्याक एक पटिंगी, थोडे फावटी वर्साक एक पटिंगी मेळचे चान्सीस आसा. बट काजार जाल्या उपरांत सडावत आमी सांगातात रावता. सो ते जाणा झगडे जावचे इट्स नॉर्मल. तातूंत कांय विशेश लायक झगडे जावचे, तूं म्हाका नाका आसलो म्हूण बगचें तें पुरा कॉमन. इट्स ओके. बट ते झगडे जाताना बी मुकलो मनीस कशें बिहेव करता तातूंत मस्त फरक आसा. तूं काजरा पयलें तूं काजरा पयल्यानच झगडे जाताना गाळी दिताय, तुज्या पार्टनराक मर्याद दिवन उलयनाय, त्या एका रिलेशनशिपाक अर्थच ना. ताच्या बदलाक आमी सिंगल रावचें तर मस्त बेटर. म्हाका वत्ता मस्त जाणां म्हणूंक पुरो सांगूंक सुलाब म्हूण. हांव 8 वर्सांच्या लाँग डिस्टन्सान आसली आनी म्हाका ते एक्सपिरियन्स आसा की लाँग डिस्टन्स आनी सांगात रावच्यान कितलें डिफरन्स आसा म्हणून. म्हजे आनी म्हज्या हजबंडाचे बी मस्त पटी झगडे जाला. आमी दॅट परफेक्ट कपल न्ही. आमी केदाळय एकामेका समजून मुखार येता. थोडे दीस आमचे मदें झगडे जाता, थोडे पटी आमचे मदें मिसअंडरस्टँडींग जाता. बट हांव केदाळा उजो जाता, तो उदाक जाता आनी तो केदाळा उजो जाता, हांव उदाक जाता. ते दाडा मात्र एक रिलेशनशीप मुखार येता. तुमी दोनी सायडीक उजो जाल्यार या दोनी सायडीक समजून वेची, अंडरस्टँडींग करून वेची हॅबीट ना जाल्यार ते रिलेशनशीप आसूनी कांय फायदो ना. ताच्या बदलाक आमी सिंगल आसचें आनी हॅपी आसचें तर बेटर. कपल म्हळ्यार समजून एकामेका मुखार वेचेंत एक लायफ. सदांय झगडे जाताना एकामेका गाळी दिवचें दीस इज नॉट फेर. आनी गाळी दितना बी तुमी घरा भितर एकामेका सांगाता आसतना गाळी दिवच्यांत आनी सगळ्या मुखार तुजो राग तुज्या बायले वयर या तुज्या हजबंडा वयर काडच्यात मस्त फरक आसा.